ह्या पाठाचें नांव जावन आसा पावस. मे म्हयनो सोंपत आयला. सगळो लोक पावसाचेर नदर लावन बसला. आंगांतल्यान उमेच्यो पावळ्यो गळटात. मात लेगीत वारो आयल्यार जिवाक सू दिसता. केन्ना काय पावस पडटा अशें तांकां जालां. इतल्यांत अचकीत थंड वारें व्हांवपाक लागता. म्हणटा म्हणसर मळबांत पावसाची काळी कुपां एकठांवतात. आतां पावस येतलो हें पारखून लोकांक खोशी जाता. भुरगीं आंगणांत येवन नाचपाक लागतात. पावसा पावसा यो रे यो, यो रे यो. पावसा पावसा यो रे यो, यो रे यो. खेळूंक यो, खेळूंक यो. पावसा पावसा यो रे यो, यो रे यो. खेळूंक तुका शें दिता, नांगरांनी जोत दिता. पावसा पावसा यो रे यो, यो रे यो. टप टप करून थेंबे झडपाक लागतात. पावसाचे थेंबे आंगार घेत भुरगीं पावसाक येवकार दितात. पावस पडूंक लागता तशी भूंय भिजत वता. जळामळा मातयेचो वास पातळत रावता. करतां करतां पावस घोग्यांनी रकपाक लागता. पावसा वांगडा नेट्टाचो वारो व्हांवता. ताका लागून झाडां पेडांचेर तर सावार आयिल्ली बरी दिसता. घरा मुखा वयलो माड पडटासो दिसता. इतल्यांत चकचकीत विजूबाई दोळ्यांक दिपकायता. म्हणटा म्हणसर घड घड घडांच करून मळब फुटिल्ले वरी आवाज जाता. भुरगीं आंग काडटात. जाणटीं कांचवेतात. म्हातारी कोतारी देवाचें नांव घेतात. घरा मुखावयलें आंगण तळें कशें भरता. ह्या उदकांत झडटात ते पावसा थेंबे पळोवपाक मज्जा दिसता. रस्त्याचेर उदकाचे लोट व्हांवतात. भुरगीं कागदाची व्हडी करतात आनी उदकांत सोडटात. भुरग्यांची नदर पावसांत चिप्प भिजिल्ल्या एका कावळ्याचेर पडटा. ताची तांकां काकुळट दिसता आनी ती चुरचुरतात. पावस थांबता. वरा भितर व्हाळ व्हाळयो मंदावतात. पावसाचें उदक पिवन धर्तरी धादोस जाता. झाडां पेडां न्हावन धुवन निवळ नितळ दिसतात. सवणीं झाडां पेडाचेर परतून येवन आपणाली पाखां फडफडावन आंग सुकोवंक लागतात. रखरखत्या गिमाची दगदग इल्ली उणी जाता आनी सगळ्यांचे दोळे मिर्गा कडेन लागतात.